बरं झालं अनु जय भवानी जय शिवाजी छत्रपती शिवाजी हर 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 पांचशे वर्सां जाली 500 years हे आमी आयज दीस आमी रावतले आयच्या दिसाक आमचे प्राण प्रतिष्ठान आयज जाल्लें आसा आनी आयज एक बरो उत्सव आमच्या देशान आनी जगभर आयज जावन आसा सगळ्यांक खबर आसा की हो दीस आयज आमकां मेळोवपाक आमचे पयलींचे लिडर आमी तांकां विसरूंक जायना आमचे फॉर्मर प्रायम मिनिस्टर अटल बिहारी वाजपेयी ताजे उपरांत आमचे अडवाणीजी आमचे मागीर मुरली मनोहर जोशी आनी तांचे बरोबर आमचो नरेंद्र मोदी आसलो तेन्ना पूण आतां नरेंद्र मोदी आमचो प्रधानमंत्री जावन ताजो फूल सपोर्ट सहकारी तन मन घेवन आयज दीस आमी खरें केल्ले आसा हांव मागता की देवा कडेन लॉर्ड रामा कडेन की आमचे प्रधानमंत्री आनी सगळ्यांनी हातभार घालो आयज सक्सेस जावपाक आमचे इनॉग्रेशन जाल्लें आसा की सगळ्यांक देवाचो आशिर्वाद आसचो आमचो देश बरें फुडें वचचो सगळ्यांच्या लोकांक एकवटाक आनी मोगान एकवट करचे आनी बरें उदरगत फुडलें जावचें आनी तशेंच उदरगत जावची आनी आमचो देश नंबर 1 जावची म्हण अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर रामलल्लाच्या मुर्तेची प्रतिष्ठापना आज दनपारां आमी सगळ्यांनी पळयली आज आमचे देशाचे पंतप्रधान उलयतना ते सांगताले की गेले कितले दीस लोक जी उत्सुकतेन वाट पळयताले की 22 तारीख केन्ना जातली काय म्हणून आनी ताका लागून एक म्हणून सबंद देशभर ज्या तरेचे एकूण वातावरण म्हणजे आमी पळयतात गेले 15 दीस वेगवेगळे धार्मीक स्थळांची क्लीननेस ड्रायव्ह आसत एकमेकाक 22 तारखेचे निमंत्रण दिवपाचो विशय आसत आनी त्यामुळे देशभर आसूं दी सबंद जगभर एक वेगळ्या पद्धतीचे वातावरण जाल्लें आसा आनी त्याचोच एक भाग म्हणून आज हांगासर बायक रॅली जाता आमी आतां पळयतात कितें गेले 4-5 दीस वेगवेगळ्या भागा भितर म्हणजे कोणें आज जर पळयलें सबंद देशभर खंयचीच आस्थापना ओपन ना सगळ्यांनी स्वखुशीन बंद केल्ली आसा
कारण प्रत्येकाक दिशिल्लें आसा की आपल्या घरा उत्सव जाता, जशी आमी दिवाळी मनयतात, दिवाळी जशी आमी सेलिब्रेट करतात, अशा पद्धतीचें वातावरण संबंद देशभर सगळ्या देशांत आनी देशा भायर रावपी लोक जे आसात भारतांतले त्यांच्यानी सुद्धा मोठ्या हातूंतल्यान आज हो उत्सव मनयतात. आज सांजवेळाचेर आपापल्या घराचेर वेगळी रोषणाई करपाचो विशय आसत, मागीर आपापल्या घराचेर आमी पळयतना पणट्यो पेटोवप आसत, ही सगळे जे आसा हे आपापल्या हातून आमी आज पळयतात. आज देशांतल्या सगळ्या देवस्थानां भितर आसत, गोंयांत प्रत्येक देवळा भितर धार्मीक कार्य आज लोकांनी केली. बऱ्याच देवळा भितर आज महानैवेद्य आशिल्लो आणि ज्या वेळाचेर पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी ही प्राण प्रतिश्ठेचो विधी पार पडटाले, देशांतल्या प्रत्येक नागरिकाच्या दोळ्यांच्यान दुखां आयलीं. म्हजे बरोबर हांगा संजय आसा वालवलकर, ते स्वता अयोध्येक गेल्ले कारसेवक म्हणून. आतांच आमी एका कारसेवकाचोय हांगासर सन्मान केलो, कारण त्या वेळार कोणाकूच खबर ना की आमी जें कार्य करपाक फुडें वतात हें जातलें काय कितें. आनी ताका लागून हें केवळ देवूळ नासून हें आमचें राष्ट्रप्रेम आसा. अशा पद्दतीचें उद्बोधन आज सकाळीच आमी दनपारां आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजींचें आयकलें. वचत त्या भागा भितर आमी बऱ्याचदा पळयतात की स्वखुशीन आपली गाडी घेवन येवप आनी खास करून युवक जे आसात, ह्या युवकांचो मोठ्या प्रमाणात इन्व्हॉल्वमेंट ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आसा. आनी ताका लागून वचत त्या आज जर खंयच्याय रोडार वचात तुमी, प्रत्येकाच्या हात्या भितर बायक रॅलीचें आयोजन केल्लें आसा. हांव पणजेच्यान हांगा पर्यंत हांवें 3 बायक रॅली पळयल्या वाटेर. आनी त्यामुळे स्वखुशीन काल हांवें सांताक्रूज आमी 4 बायक रॅली सुरू केल्ली. रातच्या 11:30 महालक्ष्मीच्या देवळा कडेन सोंपली, म्हणजे 7:30 वरां ही बायक रॅली आनी सगळे यूथ भितर सुरवातीक आशिल्ले ते एंड पर्यंत. आनी हें करतना खंयच्याच भुरग्याक कोणें पयशे दिवना, पेट्रोलाचो खर्चय दिवना, पूण प्रत्येकाच्या मना भितर एक देश भावना ही जाल्ली आसा. आनी प्रत्येकाक दिसता की अयोध्येक जें मंदीर जाल्लें आसा त्याच्या हातूंतल्यान तो उत्साहान आपणें कितें तरी करपाक जाय ही भावना सगळ्या भितर निर्माण जाल्ली आसा. ताका लागून हांव खरोखरच एक बरें दिसलें, कारण आमी हळडोणा मतदारसंघात आमच्या आतां गल्यान बाब तिकलोन सांगलें की आज हांगा आमी बायक रॅली केल्ली आसा. हळडोणा किंवा सबंद गोंय भरल्या सगळ्याच देवस्थानां भितर आज धार्मीक विधी आशिल्ले आनी प्रत्येक हातूंतल्यान प्रत्येक स्वखुशीन कोणें कोणाकूच सांगूं ना, पूण सगळ्यांक दिसता की हो म्हजो उत्सव आसा आनी एक राष्ट्रप्रेम हे हातूंतल्यान जागृत जाल्लें आसा. आनी ताका लागून हांव खरोखरच ज्यांच्यानी कारसेवेक, कारण आजचो विशय न्ही, 500 वर्सां पासून जे आंदोलन ह्या विशयाचेर सुरू जाल्लें, ह्या आंदोलनाक खंय तरी एंड जाल्लो आसा. भव्य अशें मंदिरूय जालें आनी आज रामलल्लाची स्वताच्या घरांत ताची प्राण प्रतिश्ठा जाली. आज उलयतना ताणें सांगलें की रामलल्लाजी त्या वेळाचेर घरचो कलह निर्माण जालो म्हणून 14 वर्सां वनवास केलो आनी 14 वर्सां नंतर ते परत आपल्या त्या हातून आयले. आनी त्यामुळे आज रामलल्ला परत एकदा 500 वर्सांनी परत एकदा आपल्या स्वताच्या अशा घरांत रावपाक आयिल्ले आसात. आनी त्यामुळे येणारे दीस हे भारत देशाक लागून बरे दीस जातले हातूंत मातूय दुबाव ना. हांव आमचे गल्यान बाब तिकलो आनी सगळे जाणांक हाच्यो शुभेच्छा दिता, कारण तेंच्यांनी एक रॅलीचें आयोजन हांगा केल्लें. सगळे शिवप्रेमी आसत, राम भक्त आसत, ह्या सगळ्यांचें अभिनंदन करता.